VPK अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्स तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. आज हो प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही दवरला आमचे फायनान्शियल फिगर सांगपा खातीर, आनी अशा वेळार आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे वायस चेअरमॅन सूर्यकांत गावडे, आमचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आनंद गावडे, आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चिराग सर, आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हेमंत बाब गावडे, आमच्या मदीं उपस्थित आसात हिरुबाब खेडेकर, आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसात, दिनस सर आसात आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, रोहिदास सर आसात आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, आमच्या मदीं उपस्थित आसात सावित्री मॅडम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, आमच्या मदीं उपस्थित आसात आमचे MD सुरेश बाब गावडे, तशेंच आमचे मदीं उपस्थित आसात आमचे GM शिवाजी बाब. तुमकां खबर आसतलेंच गोंयभर आमच्यो VPK अर्बन मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटीच्यो 39 शाखा आसात. त्याच बरोबर माड्डोळ हांगा हेड ऑफिस आसा आनी फोंडा रिजनल ऑफिस आसा. आमच्यो नंबर ऑफ ब्रँचीस 39 आसात. आमचे नंबर ऑफ शेअर होल्डर्स 1,31,766 आसात. आमचे पेड ऑफ शेअर कॅपिटल 46.12 crores आसा. आमचो रिजर्व फंड 81.05 crores आसा. टोटल डेपॉझिट आमचे 736.77 crores आसा. टोटल लोन एंड एडवांसीस आमचे 686.67 crores आसा. आमचे टोटल बिजनेस जर धरलें जाल्यार 1,423.44 crores जाल्लें आसा. आमचो टोटल इन्वेस्टमेंट 261.76 crores. ह्या वर्साचे नेट प्रॉफिट आमकां 20.32 crores जाल्लें आसा. आमचो नेट NPA 1.47% एज ऑन डेट आसा. हे सगळें करतना जेन्ना आमी 2021 आमचो नवो बोर्ड फॉर्म जालो त्या वेळार आमकां जवळ जवळ 38.01 crore लॉस आशिल्लें आनी आमचो त्या वेळार नेट NPA 17.10 आशिल्लो. म्हणून आमच्या सगळ्या स्टाफ, मॅनेजर, त्याच बरोबर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी शेअर होल्डराच्या सहकार्यान जेन्ना आमी ताबो घेतलो त्या वर्सासून 2021-2022 आमकां प्रॉफिट 5.12 crore पयल्या वर्सा जालें. 2022-23 आमकां प्रॉफिट 20.4 crore जालें. 2023-24 आमकां प्रॉफिट 31.62 crores जालें. 24-25 आमकां प्रॉफिट 28.03 crores जालें. आनी ह्या वर्सा आमकां 2025-2026 ह्या वर्सा आमकां 20 crores 32 crores प्रॉफिट जालें. हे जर सगळें धरलें जाल्यार 5 वर्सांक आमी 106 कोटी 51 लाख 5 वर्सांक प्रॉफिट केलें. आमचे नेट जर प्रॉफिट धरलें जाल्यार टोटल प्रॉफिटांतले 106.51 मायनस 38 crores 0.01 crore जे लॉस आशिल्लें ते भरून जर काडलें जाल्यार आमकां नेट प्रॉफिट 68.5 अशें जाल्लें आसा, क्रोर्स जाल्लें आसा. नेट NPA आमचो 2021 17.10 आशिल्लो. तो आतां ह्या वर्सा आमकां 2025-2026 ह्या वर्सा तो आमकां रिड्यूस करून आमी 1.47% जाल्लो आसा. आनी ही आमची खरीच जमेची बाजू आसा, कारण ज्या पद्दतीन आमचे सगळे स्टाफान, आमचे सिनियर मॅनेजर्स आनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आनी आमचे सगळे वेल विशराच्या सहकार्यान ही मोख गाठपाक आमकां शक्य जालें. आमी वेगळे वेगळे एक्टिविटीज चालू करपाचे ठरयल्ले आसा.
त्या बद्दल आमचे MD तुमकां डिटेलान सांगतले. आमी ह्या वर्सा 12% डिविडंड दिवपाचो शेअर होल्डरांक ठरयल्लो आसा. कंटिन्युअस 3 वर्सां आमी ही मोख गाठतात आनी म्हाका खोशी जाता ज्या पद्दतीन म्हाजे सगळे स्टाफ, आमचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मेहनतीन काम करतात आणि हे सगळें करता आसतना आमी जे टोटल बिजनेस आसा आमचे 2021 1023 कोटी आशिल्ले ते आमी जवळ आतां 25-26 1423.44 क्रोर्स केल्ले आसात. जवळ आमी 400 कोटीचो एक नवे बिजनेस आमी ह्या 5 वर्सांत केल्ले आसा आनी ही जर मोख पळयली आमची आनी आमचो प्रोग्रेस पळयलो निश्चितच फुडली येणारी वर्सां आमी एक गरुड शीप घेवपाची आमी ठरयल्ली आसा आनी त्या दृश्टींतल्यान आमचे प्रयत्न चालू आसात. हे सगळें करता आसतना जरी आमकां 2021 पयलीं थोडो डिफिकल्टीचो टायम आयलो पूण आमी सगळ्यांनी एकठांय काम करून आमी काम केलें आनी प्रॉफीट बाकीचे सगळे आमी बिजनेस बरे पद्दतीन वाडोवपा खातीर प्रयत्न केलो आनी म्हणूनच गेले 2 वर्सांक आमकां जवळ 5 एवॉर्ड फावो जाले. एक पयलो एवॉर्ड आमकां बेस्ट एन्युअल रिपोर्ट हो लखनौक आमकां 2024 मेळ्ळो. द लार्जेस्ट क्रेडीट सोसायटी ऑफ गोवा हो एवॉर्ड आमकां 2023-24 मेळ्ळो. गोवा स्टेट कन्सोलेशन एवॉर्ड आमकां डिपार्टमेंट ऑफ कॉर्पोरेशन नोव्हेंबर 2024 मेळ्ळो. सर्टिफिकेशन ऑफ एप्रिसिएशन हो गोवा प्रदेशचो पुरस्कार आमकां 2025 मेळ्ळो. आनी सगळ्यान व्हडली गजाल म्हणल्यार बेस्ट परफॉर्मिंग सोसायटी 2024-25 हो डिपार्टमेंट ऑफ कॉर्पोरेशनाचो एवॉर्डूय बी आमकां फावो जालो. हे सगळें जर पळयलें जाल्यार सगळ्यान पयलीं म्हाका धन्यवाद दिवचो पडटलो आमचे सगळे मेहनती अशे स्टाफाक, आमचे मॅनेजर्स आनी त्याच बरोबर तिंका साथ दिवपी म्हाजे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, त्याच बरोबर आमचे जे शेअर होल्डर वेळावेळार आमकां सहकार्य करता. तिंचे सहकार्याक लागून आज आमची बरो प्रोग्रेस जाल्लो आसा. हांव एकच विनंती करतलो, जे अडचणीक सापडल्या अजुनूय आमची OTS स्कीम चालू आसा. जून पर्यंत आमची OTS स्कीम चालू उरतली. जे अडचणीक सापडले तिणी एप्लिकेशन करून ह्या OTSाचो लाव घेवचो जेणे करून आमी तिंकां हेल्प करूंक शकतले. अशें जर आमी एकामेकाक सहकार्य केलें जाल्यार आमी आमची सोसायटी खूब फुडें वचपाक शकतली, हितून मात्तूय दुबाव ना. वेळावेळार आमकां जेणी जेणी सहकार्य केलें तिंका हांव खूब देव बरें करूं म्हणटलो. कारण ज्या वेळार आमी चार्ज घेतलो तेन्ना सोसायटी खूब डिफिकल्टी सिच्युएशनान आशिल्ली. तितूंतल्यान वयर काडपा खातीर आमकां जेणी जेणी साथ दिली तिंका देव बरें करूं म्हणटा. मेंबरांक दिल्ले तातूंतले आमचे अकाउंट 4,889 अकाउंट आमचे क्लोज जाले. 11,500 अकाउंट आमचे अकाउंट ओपन आसा, तातूंतले 500 अकाउंट NPN आसा. हाचे वयल्यान कळटा की सोसायटीचो जे प्रॉफीट आमी जे कमयला ते हे अकाउंटान दिसून येता. आनी जे गव्हर्मेंटान जे NPS सेल केला, गव्हर्मेंटान जानेवारी 25 पर्यंत जे NPS सेल केला तातूंत ते थंयच्यान आमी 4,698 आमी जे लोन दिल्ले तातूंतले आमचे हार्डली फक्त 19 अकाउंट आमचे NPN आसा. हाजे वयल्यान तुमकां कळटा हे डेटा पळोवन सुद्दां आमचे गव्हर्मेंटाचे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी आमकां एप्रिशिएट केल्ले आसा. आनी हे केल्ल्या कारणान सगळे आमचे प्रॉफीट हे 5 वर्साचे आमचे जाल्ले आसा. आनी तेजे भायर आमी हो प्रोग्रेस करता आसतना सोसायटीचे 5 वर्सां काम केलां तशें आसतना आमी मोबायल बँकिंग स्टार्ट केला. मोबायल एप केला. तातूंत जे शेअर होल्डर आमचे कडेन मेंबर आसा तांच्यांनी एप हे डावनलोड करपाचें. घर बसले तांकां सोसायटीची म्हायती आमचे आपल्या लोन कितले काडला ते घर बसले ते मेळोंक शकता. आनी हे हांव मेंबरांक रिक्वेस्ट करतलो जे कोणी आमचे कडेन मेंबर आसा तांच्यांनी हे एप डावनलोड करून करपाचें आसा. मागीर आमी आतां कमींग ह्या वर्सा आमी आमचें नवें आतां बजेट जें आमी केलां त्या वर्सा आमी दोन नवे ब्रांचीस आमी घालपाचे ठरयल्या. हांगा बजेटी ऑलरेडी आमी बजेटींग घेतलें आसा. एक कळंगूट आसा आनी तिवी आसा. ह्यो आमी प्रपोज केला. तातूंत आमी ब्रांची प्रेमाजीस आमी पळोवपाची चालू केला. प्रेमाजीस आमकां सुटेबल जाले जाल्यार आमी गव्हर्मेंट एप्रुवल मेळटकीर तुमचे परमिशन मेळटकीर आमी ब्रांची तुमचे करंट इयर आमचे
करपाचें आमी थारयलां. आनी आमची मदीं क्रेडीट सोसायटी आशिल्ली, VPK अर्बन क्रेडीट सोसायटी आशिल्ली, ती आमी मल्टीपर्पज केल्या. तातूंत आमी 2 एक्टिविटीज आमी करपाची चालू आसा. म्हणजे एक ट्युरिजमाच्या बिजनेसाचेर आमचे उलोवणें चालू आसा. थोडे कडेन आमी एक टायप कंपनी कडेन टायप करपाचें चालू आसा, इनिशियल स्टेजीर आसा आमचे. प्लस आमी इन्शुरन्स कॉर्पोरेट एजन्सी आमी घेवपाची थारयल्या. हे आमी करंट इयराक तरी आमचे प्लॅनिंग आसा. हे आमी 2 एक्टिविटीज आमी करपाचे आसा. ते निमतान आमी आमचे क्रेडीट सोसायटीचो बिजनेस आसा बँकींग, तातूंत आमी हो ट्युरिजमाचे एक्टिविटीज करून आनी इन्शुरन्स हितून वचून आमकां थोडे आनी एक्स्ट्रा आमी प्रॉफीट करंट इयराक आमी करपाक सोदता. ओके, थँक्स.